आज आमी क्रिस्त रायाची परब पळटा, खरें म्हणल्यार ही दोबाचीक परब. आनी आयज ही दोबाचीक परब आमी सुमरमताना आयज सिसिलिया, खरें म्हणल्यार 22 नोव्हेंबराची सिसिलियाचो दीस, बागियोन सिसिलियाचो. पूण आयज जेन्ना आमी क्रिस्त रायाची परब पळटा, ही परब अंदूचे वर्सा सिसिलियाची परब आमी करिना. पूण तरी आसतना तिचो आयज आमी उगडास केला, कित्याक ती पात्रण सगळ्या मुस्कारांची, म्युजिशनाची. म्हजें नांव फ्रँकी रविंद्र, पूण लोक म्हाका कुतूश म्हणटा. हांव ह्याच गांवचो मेळचेचो. म्हजो पांय वाजयतालो, आमकां सगळें वाजयताले आमी सांता सिसिलियाच्या फेस्ताक. आमचे मेशेचे आनी सरावंडींग एरिया खंय आसता न्हू, ते सगळे म्युजिशियन येवन आमचें फेस्त, म्हणजे एकल्याचें न्हू, ते सगळ्या म्युजिशियनाचें फेस्त ते सोबयता. पूण आमच्या पांयच्या वाराबोचो जावं आमचो आदलो एकलोच आतां म्हणल्या भाशेन आमच्या संवसारान आवडटा, आमचो अंकल जिवा कार्मेल ब्रागांत. म्हजें नांव जिवा कार्मेल ब्रागांत आनी एज 90. आनी हें फेस्त आमी कोत्ताले 60 वर्सां सुमार आमकां जाली हें फेस्त कोत्ताले. आनी कायतान मिस्त्री आसतना, मागीर दुमीन मिस्त्री आसतना, मागीर अजाबेद तेज्या हातीन तिकुरो दिली तेणी, आनी मागीर तो चलोवंक लागलो. आतां तेजो चेडो चलयता कुटूज फ्रांसिस्को आजावी. तेज्या हातीन आतां कोण चलयतले ते मागीर फुडें पळयतले. Musician family, where my dad has taught me to play the drums,
and also the keyboard. So it gives me immense pleasure to take further the brass band, because slowly this trend was going down, but at the moment, if you see, there are more youngsters coming up, and it gives me immense pleasure to be a part of that. This is Selvin Braganza. I'm a trumpet player, and we have been playing for this feast for several years now. Before that, my grandfather, then later my father, and now it's me. And we all three, along with my uncle, joined the brass band on this day. I would really appreciate all the youth to get into music and, like, you know, more of brass instruments, because that's what we are known for in the entire world. You all to watch this video every year. Thank you.